वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटी समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्व कार्येषु नमो नमः. सगळ्या सांगपाचें म्हणल्यार हांगा 10 जाणां मेळून दर वर्षाक हांगा आज ह्या गणपतीचे पूजन आणि तसेच सत्यनारायणाचे पूजन करतात. सगळे लोक काल रातचे सगळे तयारी आज सकाळी करून आणि त्याप्रमाणे सगळे धनमन येते आणि हांगा करतात. त्याप्रमाणे म्हाका आपण हांगा त्या पूजनाचे सगळे कशें करपाचे हे बी विचारून व्यवस्थित हांगा करतात. आणि त्याप्रमाणे विशेष करून ह्या भाद्रपद मासात ह्या गणेश चतुर्थी करतात. ह्या विशेष म्हणले ह्या व्रत आसा. व्रत म्हणल्यार पहिल्या दिवशी उपास राहून दुसऱ्या दिवशी सगळे पूजन करून परत रात्री उपास करून दुसऱ्या दिवशी हे लोक पावयतात. आणि त्याचप्रमाणे हाचे सगळे षोडशोपचार पूजा केली असता, प्राणप्रतिष्ठा जाता, मागीर षोडशोपचार पूजा जाता आणि त्याचप्रमाणे ते सगळे हांगाचे गणपती जाऊन परत सत्यनारायणाची पूजा जाता. आणि त्याचप्रमाणे दनपाराक सगळे भक्तादी लोक येऊन सगळे प्रसाद वितरण आणि त्याचप्रमाणे सगळे जसे सगळे कडे चलता त्याचप्रमाणे हांगाही तांचे पूजन उत्तम रितीन चलता. आणि त्याचप्रमाणे ह्या व्यवस्थित असे चलत आयिल्ले आसा आणि फुडें अशें चलो आणि त्यात सगळे देवी देवतांचे सर्वांक त्याचा आशीर्वाद पावो आणि सगळ्यांचे उत्तम रितीन बरें जावं आणि सर्वे जना सुखीन भवंतु. ही तुमची प्रथा आसा काय कितें आसा जे तुम्ही 10व्या दिसा गणपती पुजता आणि 11 दिसा ना आम्ही सगळे ल्हान आशिल्लीं भुरगीं, म्हजो भाव बी ल्हान आशिल्लो, ओके 7-8 वर्सांचो. ओके तेन्ना आमची घरान ल्हान मुर्ती आशिल्ली. ती मुर्ती हाडून ताणें पुजली आनी सगळे भुरगे आयले आनी कोणाले पोळा बिळा सगळे हाडून माटोळ बांदून गाडी आशिल्ली पळय बैलगाडी, ताजेर ताणी गणपती पुजलो आणि थंय दवरलो. तांकां सांगलो पाय म्हणून. पाय म्हणल्यार ते म्हणाले ना आमी आज हांगा दवरतले, आमी रावतली ताजे मदें. तो दवरलो आनी दुसरे दीस मागीर तो पायलो. हरशींच नेवेद दिलो, कोणें मोदक बिदक तसलेंच करून वाडलें तांकां तवशाचो नेवेद, आनी कांय केलें ना. मागीर दुसरे वर्सा मागीर गणपती हाडलो आनी पुजेक लायलो. आनी कोण ती आमची थंयची एक शेजारची तिणें दिवली हाडली आनी गोड दाळ ते सगळे हाडून दिले आनी ताजे मोदक कर आनी तांकां नेवेद दिवन सांगलें. आनी कांय करूं नाका, अन्नाचो बी करूं नाका म्हूण सांगताली आमकां. ना म्हटलें आमी खंय केलो ना. मागीर जालें, मागीर हळू करून ते वाडत गेले. सगळे भुरगीं मातशें व्हड जालें न्ही, सगळे मागीर वाडत जालें. मागीर जेवण, मागीर लोक खूब शिजो हाडून दिवपा लागले, कितें हाडून दिवपा लागले. मागीर ते आमी जेवण करून वाडटालीं तांकां सगळ्यांक. मागीर आतां हें कितें काय म्हणल्यार हे कोण मागीर आपूण घरांनी घालून पळय तेन्ना ताणें सांगलें कितें आमचें कितें मनोकामना आसा पळय ती पूर्ण करता तुका आमी अमूक दितले म्हणून. त्या प्रमाणे मागीर कोणें तोप दिलें, कोणें ताट दिली, कोणें पेले दिले, कोणें ताका माशकोत घाली, मुदी घाली आनी कोणें दांत घाले मागराचे, हय ते घाले आनी करून सद्या आतां वाडत आसा. आतां हे सगळे युवा एकठांय जाले. युवा येवन ते मागीर आतां आनी वाडला. सगळे आतां हे सगळे ते करतात. कितली वर्सां जाली आता करता? 65 वर्सां जातली. बरं एक सांगा जाय, आता तुम्ही चवथ जाता तेन्नाय गणपती घरांनी पुजता तुम्ही कित्याक हो आता घरा भायर आसा? ना आमी पयलीं हो गणपती प्रसाद घेतलो. दुसरे वर्सा आमी घरांत पुजूंक जाय म्हणून आमगे गणपती ना घरांत. तर तो म्हणल्यार ना आपूण भायरूच बसतलो राखणदार कसो. हय म्हणल्यार तो भायरूच आसा. ओके हय घरा पुजूंक मेळना, आमी घरा पुजना. आतां आमचे थंय शेजरा बी आसा म्हगेले मामे भावागे मावस भावागे, सो तांगे सगळ्यांगेर आसा, वाड्यार आसा, पूण पुजतात ते. आनी सगळे मागीर हे आतां गणपतीक घेतले जाता. सो तुम्ही त्यांना पुजपाक तुम्ही तेन्नाय आशिल्ले? हय तेन्ना पुजूंक आशिल्ले पूण ताणी हे केलें ना आमकां. देवान प्रसाद दिलो ना न्ही, आपूण म्हणाल भायरूच रावतलो. 60 वर्सां पयलीं तेन्ना घरांनी पुजताले तुम्ही गणपती? ना आमगेर ना नाशिल्लो तेन्ना, नाशिल्लो म्हणून आमी सांगलें आमी घरान पुजता म्हणून. ओके तो म्हणटालो आपूण घरान येना. अशें जालें. मागीर सत्यनारायणाची पुजा ओके ती हे केली, ती मागीर घरान केली 1 वर्स. पावस पडलो म्हणून मागीर ती पावस पडटा म्हणटकच करूंक मेळना. मे म्हयन्याक करताले आमी ती करूंक मेळना जाली. मागीर आमी कितें केलें, चवथी कडेन जाता पयले दीस पुजा गणपती पुजा करप. आतां तेंच उरना. हे एक 20-21 वर्साक तें जालां. मागीर कित्याक 20 वर्सां कितें जालें म्हणटा तुमी? 30 वर्सां पुजेचे म्हणटा. पुजेचे सुरू जाले. ओके ते केलें, नाटकां जातालीं. हय नाटकान बी मागीर थोडे ते केले ताणें आनी ती सोडली. आतां आमी फक्त हें धरलां, फक्त पुजा आनी गणपती. हय
ओके 10व्या दिसा पुजता आणि मागीर 11व्या दिसा हय हय 11व्या दिसा विसर्जन. हय हय 11 दीस पुढं 11 दिवसा पुढं आतां कितें पयलीं ल्हान मुर्ती हाडटात आतां हे सगळे युवा जाले न्ही हां. आतां व्हडली मुर्ती व्हडली हाडटात. वर्सान वर्स हाडटात ते Yes. आनी सगळे आतां खर्च हो सगळे ते करतात हां. डेकोरेशन बी पण केला हां. आनी केला सगळे ते त्यांनी भुरगे युवांनी हय. केलं. यो, सगळे भुरगे म्हणजे उमेद आसा न्ही हां. आनी सगळ्यांना चांगलं लागता येस 11 दिसांक सगळ्यांनी म्हणजे खूब लोक येता पयलीं तरी कमी जातालो हय. आतां वाडत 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 लोक खूब जाता जेन्ना ते पुजिल्ले पळय भुरगेपण म्हजो भावेक हय बाकीचे सगळे गेले म्हणतो हां. आनी एकटो आसतलो ओके ओके ते सगळे हे न्ही हय ल्हान ल्हान ते थोडे कामाक गेल्ले आसतले येस थँक्यू नांव सांगता मातशें तुमचें? कोण म्हजें हय. रंजना वायगणकर हांव हे गती धू हां हय. तुमी आशिल्ले हय आमी ते ल्हान न्ही तेन्ना हां म्हजो भाव बी ल्हान बी तेन्ना तो ताणेंच हें केली ती भावानूच हां हां मागीर आदार दिवपा आमची आई आशिल्ली आजी आशिल्ली तुमी खंय पुजिल्लो म्हणटा ते हांगाच पुजिल्लो हय हांगाच पुजिलो सेम प्लेसीचेर आतां व्हडलो हय जावन हय तो आतां व्हडलो जालो आसा कितें करतली देव न्ही गणपती न्ही आमकां उमेद आसा सगळ्यांक उमेद आसा आतां आनी ते तेन्ना तुमी पुजलो तेन्ना चवथीचेच दिवस हय हय चवथ जावन 10 दिसांनीच हां चवथ जावन 10 दिसांनी हां चवथ जावन 10 दिसांनी हय, 10 केल्ले दिसांनी पुजला ओके ओके म्हणून तो म्हणाला आपूण तेन्ना त्याच हाचेर पुजपाचो आपणाक हां हय. ओके आमच्या भुरग्यांनी म्हणून केलो तो सगळे भुरगे जाऊन हे करून बेश्टे मला ते हे केली प्लास्टिकाची त्यावेळी मागीर ते बेश्टी मूर्ती पडली ती मागीर त्या वर्सा आमी ती दुसरी हाडली मूर्ती मागीर ते आमगे ते थोडे 10 जाण एक जाले मागीर ते करता करता ते व्हड जाले ते आता सामके चड व्हड जाले म्हणल्यार सगळे भुरगे सगळे एक जातात हे करतात सो पण तुम्ही आता भुरगेपणा म्हणून केल्लो गणपती आता तुम्ही सिरियसली पुढे पावपाक हय आता हो पुढे असंच चलत रावतलो चलत रावतो आता कुटुंब मिळून हे करता कितें कितली कुटुंब मिळून गणपती आता सध्या पुजता तुम्ही हांव पयलीं आमी एकटोच पुजताले हा आता मागीर हे सगळे एक जाले आनी कितें मागीर थोडे आदार करपाक लागले आमचे आता तेच करतात माटो घालता हे करतात तेच पयलीं असो माटो बी घालनाशिल्ले आता कितली कुटुंब आसा तुमचे बरोबर सगळे एकठांय हे आता आमगेली वाड्यार पळय आसली सगळी आमगेलीच घरां तुमची हय या कुटुंबान खरेच गणपती असना ना सगळे आसता हांगा हा हांगा आमगे मामागेर हिगे हांगा आसता तेवढे आसता ओके ते फुडें आसता हा ह्याच्या घरान आसता तुमगेले आमगेर ना आमगेर तुमची कुटुंब कितली या कितें तुमची कुटुंब आसा की गणपती आता पुजनात पण एकूच पुजता हो 10व्या दिसा पोचता आणि हय. 11व्या पायता कितली कुटुंब आसा कितली कुटुंब मिळून तुम्ही गणपती पुजतात हे बरोबर आमच्या कुटुंबात सगळे गणपती आसा हा ना तो आमगेरच तुमगेर असना ना आमगेर सगळी कुटुंबाची येऊन मिळून हांगा पुजतात पुजता सगळी आता सगळी ओके तेंगेर हा फाटी या हय हय तेंगेर गणपती दवरतात दवरता ओके कित्याक म्हणून अशें केलें प्रथा कितें म्हणून ते कित्याक म्हणून पुजपाक स्टार्ट केलो 11व्या दिसा? ते भुरग्यांनी सगळे एक जाले गणपती बेश्टी एक मूर्ती आशिल्ली बेश्टी ती पुजे केली मागीर ती दुसरे फावट ते मागीर आनी मातशें हे केलें मागीर दुसरे फावट आनी माटो घालपाक हे केली पुजपाक म्हण ते करून चड हे जाले सगळे जाले मागीर 10 जाण एक जाले मागीर पुज हे ते खेळ केल्लो तेन्ना हय खेळांतल्यान जाले ते आता आमी सिरियसली जावन हय आता 50-60-65 वर्ष सुमार जातली 65 वर्सां सुमार जाल्यात हय खेळ तुम्ही भुरग्यांनी केल्लो स्टार्ट आता सिरियसली आता सगळे तरी एक जाल्या कितलो लोक तुमकां येता हांगा गणपती पळोवपाक गणपती पळोवपाक भरपूर लोक येतात जेवणाक बीन भरपूर लोक आसात आणि सगळी सोयरी सैरी बी ती सांजची येतली थोडी येता थोडी